ऑफिशियली संघ कार्यकर्तो म्हणून स्वयंसेवक म्हणून कोणेच गोंय लिबरेशन मुवमेंटान पार्टिसिपेट जावना. ना अशें म्हणूंक शकना आमी. लिबरेशन मुवमेंट हो वेगळो विशय आसा. संघाची शाखा सुरू करप हो वेगळो विशय आसा. हे जे आसा संघाचे हांव आसा अशें सांगप हें गोंयान एक तर ताजो विशयच लोकां पर्यंत पावनाशिल्लो. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हाचो विशयच लोकां पर्यंत पावनाशिल्लो. ताका लागून गोंयांतल्यान नासले तरी सुद्दां देशभरांतल्यान जे संघाचे स्वयंसेवक आसात तांचो हांगा ह्या गोंयच्या लिबरेशन मुवमेंटान गोवा, दमण, दीव आनी दादरा नगर हवेली हातून देशभरांतले वेगवेगळे कडचे संघाचे स्वयंसेवक आसात तांचो खूब रोल वांटो आशिल्लो.